हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. सो आज हांव तुमकां किचन कितको डेकोरेट करपाचें विथ प्लांट्स सो तें दाखयता. हे मगे जायते वरायटी प्लांट्स आहाय. थोडीशी वरायटी म्हळ्यार गार्डनाक मनी प्लांट्स 2-3 भाशेन आहाय आनी क्रिपर आनी 2-3 भाशेन रोजयो आनी चायनीज रोजीस आहाय. ओके, सो स्टार्ट करूया आतां. हे मगे मनी प्लांट हांवें किचनाक ग्रो केलो आहा. सो आतां हे ट्रेड हांव वयर बांदतलें आनी एक ए सायडीन येवपा टायल्सा वयल्यान हें करतलें. ओके, हें बाजारांतू ट्रेड जे घुसपाय बी दिताय तें, सो तें ट्रेड थिंग डायरेक्टली हांवें बांदिलां आनी हो इद्र हांवें न्यूटेला उजा केला ते बरें येताय. सो एश कोन्न तुमी डेकोरेट करपाचें आनी आनीक बी दाखयतलें हेज मुखार. सो लायक एंड सबस्क्रायब.